नमस्कार, तनुज अडवलपलकर। आज IAS ऑफिसर संजीत रॉड्रिगीस हांच्यानी प्रेस कॉन्फरन्स घेवन प्रेस माध्यमांक सगळें ब्रीफ केलें। खूब बरी गजाल, म्हाका जाल्यार मनांच्यान खूब हॅपिनस की कोण तरी IAS ऑफिसर रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन समोर आयलो आनी ताणें सगळ्यो गोश्टी वेवस्थीत पुटाप केल्यो। तातूंत प्रामुख्यान दोन गोश्टी आज स्मार्ट सिटीचेर न उलयतां, दोन गोश्टी हांव मुद्दम सांगूंक सोदतां। ती म्हळ्यार तांच्यांनी म्हळें कितें की जे इवेंट जाता ताज्या मुळे स्मार्ट सिटीचें काम डिले जालें आनी ताका काम करूंक सारकें मेळूंक ना। हाजो अर्थ स्पश्ट आसा की हें जें सरकार आसा तें कोणाचें नासून हें फक्त फेस्टिवलां सेलेब्रेट करतालें। आनी संजीत रॉड्रिगीसाच्या स्टेटमेंटान दाखोवन दिलें की फक्त कांय ना, हीं सेलेब्रेशनां हें सरकार फक्त फेस्टिवलांचें आनी सेलेब्रेशनाचें, आनी ह्या फेस्टिवलां खातीर कितले तरी कोट्यावधी रुपया मोडले पण डॅवलॉपमेंटाक तांकां मातूय पडिल्लें नाशिल्लें। स्मार्ट सिटीचें काम आशिल्लें तें अशेंच रखडलें कारण हे सगळे फेस्टिवलां इवेंट्स। आनी दुसरी गजाल संजीत रॉड्रिगीसान म्हळें कितें, ताणें मातशें बारीकसो तो विशय जालो तो म्हळ्यार STP सिवेज ट्रिटमेंट प्लांट। तुमी मुद्दम पळया सालिगांव कॉन्स्टिट्युएंसीन फाटल्या फावटी ऑलमोस्ट 3 ते 4 म्हयन्या पयलीं हांवें स्वता एक ट्रक पळयलो जो सिवेज शेतांत सोडटालो आनी हांवें केदार नायक जो आमदार आसा ताका हांवें फोन करून सांगिल्लें, सायबा तुज्या मतदारसंघान अशें अशें जाता, मातशें पळय हें हाज्या फुडें केन्ना जावचें न्ही आनी कोण चोर तें घट धरा म्हणून हांकां। हाजो अर्थ हांव तुमकां मुद्दम पर देवन सांगतां। दुसरी गजाल, फाटल्या दिसांनी मेर्शे शेतांत तशेंच कोण सिवेज सोडटाले, सरपंच मेर्शे पंचायतीचो सरपंच प्रमोद कामत ताणें ते जे कोण सिवेज सोडटाले पळय तांकां घट धरले। हांव हे विशय कित्याक सांगता तुमकां जाल्यार विचार करा, एक तर सिवेज ट्रिटमेंट प्लांट जो हांगासर आसा सांतिनेज आसा पळय, एक तर थंय कितें तरी प्रॉब्लम आसा नाल्यार बाबा थंयसर कितें तरी करप्शन जाता त्यामुळे, किंवां ट्रक थंयसर बाबा घेनात किंवां ते थंयसरले ऑफिसर त्रास करता काय, हें मातशें पळोवपाची गरज आसा। त्यामुळे हे सगळे जे सिवेज ट्रिटमेंट सिवेज टँकर जे आसा पळय ते शेतांनी सिवेज सोडपाक कित्याक लागल्या हाजेर मातशी चवकशी जावपाची गरज आसा। आनी म्हाका आय एम व्हेरी कॉन्फिडंट सिवेज ट्रिटमेंट प्लांटा संबंदीत जे कोण अधिकारी आसा हे जे शेतान वचून जे टँकरांच्यान सिवेज सोडटा हांचेर कारवाई जावपाची गरज आसा। बट बिसायड डॅट प्लीज गो टू द रूट कॉज, कित्याक अशें जावपाक जालां, हें कशें सुरवात जालां, कित्याक सुरवात जाली अशें जावपाक, तेन्नाच सारको कन्क्लुजनाचेर कोण तो पावतलो। धन्यवाद।